सोनसड्या वयलो कोयराचो विलो लावपाक मडगांव नगरपालिकेक बरोच कळाव लागपाक लागला. थंय आतां ओलो आनी सुको कोयर मिक्स जाल्ल्यान आनीक मोटो प्रश्न उप्रासला. ह्या कोयराचो विलो कित्याक लायनात, खंय आडमेळ येता तें नगरपालिकेन स्पश्ट करचें अशी मागणी शेडो कावन्सिलाचो निमंत्रक सावियो कुतिनोन केल्या. जाल्यार कोयराचो विलो लावपाचो प्रश्न सुटावो करपा विशीं बुधवारा खासा बसका आपयल्या अशी म्हायती नगरपालिकेचो अध्यक्ष लिंडन परेरान दिल्या. 2000 सोडून गेल्लो त्या पासून जून 2020 ह्या काळा भितर जो वेस्ट थंय भितर आशिल्लो तो 85 लॅक्स दिवन तो भायर काडलो आनी बायो रेमिडिएशनाक दिलो त्या कॉन्ट्रॅक्टराक. 85 lakhs, 85.19 lakhs तेजें बील आशिल्लें आनी क्लीन केल्या उपरांत परतून वेस्ट उडोवपाक लागले आनी हे सांगतात की वेट वेस्ट म्हणटा. आतां वेट वेस्ट जाल्यार तुमकां ट्रिटमेंट कित्याक जावना? आमी 2020 पासून सांगत आसा, तुमी क्लीन केला पूण आतां परतून मिक्स्ड वेस्ट वयता म्हण थिंगा सांगत आसा, सांगत आसा, पूण कोणाक केर पडना. आतां June 2020 till now March आनी एप्रील 2022, ह्या इतल्या काळा भितर जो मिक्स्ड वेस्ट थिंग पडलो आहा, कसलोच ट्रिटमेंट जावना आनी फक्त लिपोवपा खातीर जें शेडी तण आसा तें क्लियर करताले. संवसार फाल्यां आमची ती स्पेशल मिटींग आसा. फाल्यां तीन तीन पॉयंट्स आसतले. One is regarding the wall collapse जाल्या पळय ती, सेकेंड ते आमगे ट्रान्सफॉर्मर ती आमची हें चलना पळय तो ताका, आनी तिसरें म्हणटा ते भितरले वेस्ट वेस्ट आहा ती भायर काडपाची. पण मिटिंगेचें बरें आसा सद्या. ना ना, ते आतां आमी पयलां आतां आतां ऑलरेडी आमी जे हेका बरयला न्हू सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंटाक, ती ती धाडली जाल्यार तेणें ऑलरेडी एश्योर दिला, तो आमकां हेल्प करता म्हणून काडपाची भायर. Only within this few next week, I think so, will be. सद्या गार्बेज डंप खंय करता तुमी? सद्या आमी थिंगाच डंप करता ती. तातूंत भितरूच डंप हय, करता? हय. ते रिस्की ना? ना, रिस्की ना. आतां सद्याक आतां थिंगा आमकां प्लेस आहा न्हू आनी स्पेस आहा आनी मागीर will be shifting coming week. We already written letter to the Goa Solid Waste Management and also will inform the DMA.